नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव समिधा कुकळकार। आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयात आयच्यो हेडलायन्स। पणजेकारांक हवा प्रदूषणाचो धोको, नॅशनल वेदर रिपोर्टाच्या अहवालांतल्यान म्हायती उक्ताडार। रवींद्र केळेकार ज्ञान मंदिराचे विद्यार्थी मोबायला विणे करतले अभ्यास, परीक्षा लागीं पाविल्ल्यान विद्यार्थ्यांनी शाळेंत हाडून दवरल्यात फोन। आपूण लढवचो ना लोकसभाची वेंचणूक, सांगता भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सदानंद तानावडे। भुईगत लायट दिवपाचे काम 5 वर्सांत जातले पुराय, वीज मंत्री सुदीन ढवळीकाराची माहिती। नाका जाल्ल्यो गजाली करून वॉटर स्पोर्ट्स वेवसायिकांक हाडून नाकात अडचणीत बाणावलेचो आमदार वेंझी वेगसाची पर्यटन मंत्र्याकडेन मागणी। आनी उजो लागपाच्यो घडणुको कायम, 74 सुवातींचेर पेटलो उजो। आता पळयात खबरो विस्तारांत। गोयची हवा प्रदूषित जाल्ल्याचे नॅशनल वेदर रिपोर्टाच्या अहवालांतल्यान मुखार आयला। प्रदूषित हवेक पणजेच्या नागरिकांक श्वास घेतना त्रास जातात अशें ह्या अहवालांतल्यान म्हणलां। गोयच्या हवेच्या प्रदूषणाच्या पातळेन दिल्ली, मुंबय आनी बेंगळुराक ह्या मेट्रो सिटींक लेगीत फाटीं उडयला। नॅशनल वेदर मिटराच्या रियल टायम एअर क्वॉलिटी इंडेक्सा प्रमाण शुक्रारा राती 9 वरांचेर लेगीत पणजेचे हे प्रमाण 123 आशिल्ले, जाल्यार म्हापशा आनी पेडणे हे प्रमाण 125 इतले आनी फोंड्या हे प्रमाण 133 आशिल्ले। पणजेत प्रदूषित हवा जावपाचे कारण कितें तशेंच तें उणें कशें करूं येता हे विशीं गांभीर्यान विचार जावपाक जाय अशें मत पणजेकारांनी हो अहवाल पळयतकीच व्यक्त केला। सध्या ही योजना जी सरकारान आता स्मार्ट सिटीचे अंतर्गत पणजेन जे काम चल्लां बरी गोष्ट आसा आनी हे फुडें फळदायक ठरतलें, पणजेकारांक फळदायक ठरतलें। पूण सद्याची परिस्थिती आतां उद्भवल्या ती कॉन्ट्रॅक्टराची खूब मिस्टेक आसा हितून। हेका तर सरकारान नियंत्रण हाडून जाय, कॉन्ट्रॅक्टरान नियंत्रण हाडून जाय। कित्याक ही धुल्ल इतलो धुल्लाक त्रास जाता जे कोरोना पेक्षा भयंकर त्रास आता पणजेकारांक जाल्लो आसा। इवन आतां पर्सनल म्हाज्या लॉयरचे ऑपरेशन केला, तितून दोळ्यान इतलो त्रास जाता, नाकान एक माती भरता, असे कितलेशे लोकांचे कोरोनापेक्षा त्रास जाल्ले आसा। सगळ्यांचे धूल ही सगळ्यांचे एक तर शॉप धंद्याकारी वयता फक्त ड्रायव्हिंगचे करता, गाडयेन वयता टू व्हिलर तेंचे नायतून बसता। ते हे खंय तरी कॉन्ट्रॅक्टराचें नियंत्रण हाडूंक जाय। हाका कितें आता काम जालें काय उदक मारना, काय क्युरिंग करिना, तेजें कोण नियंत्रण सरकारचे कोण तरी कामगार आसता ते जाय एडवायजर जावं कोण सरकारचे कितें काम करता, PWD आसूं आनी कोण सुपरवायजर आसूं, तेंचें हाका नियंत्रण आसूंक जाय। कांयच नियंत्रण ना, फक्त ते करता फिलिंग करता, उदक सुद्दां मारना, कितें करना, क्युरिंग करना। तेजो फक्त फळदायक कोरोनापेक्षा फास्ट सद्या पणजेकारांक हाल भोगचे पडटा। हें अशेंच तर जाय जाल्यार आनी घणे लोकांक त्रास जातले। जितके म्हाजें तर दोळ्याचें ऑपरेशन केलां, म्हाकाच कितलें सफर जाता म्हाका खबर आसा। त्रास जाता, नाकान सुद्दां हे व्हांवलो आसा, पूण हे जावचें न्हू। बरी योजना आसा ही, पूण ही सरास तडी लावचे पयलीं मातशें नियंत्रण दवरून खंय तरी सुपरवायजर सरकारान हांगा नेमचे आनी जाता तितले तेंच्यांनी कॉन्ट्रॅक्टराचेर दबाव हाडून हे खंय तरी उदक तरी मारचें, लोकांक त्रास जायना जावपाक। पणजे शहरातले हवामान हे सारखे प्रदूषित झालेले आसा आणि नॅशनल वेदर मिटर हांच्यांनी या सगळ्याचेर जेन्ना रिपोर्ट केलो तेन्ना कळ्ळें की आख्खे गोंया भितून हे सगळी जी हवा आसा ती प्रदूषित जाल्लेली आसा। जाल्यार नॅशनल वेदर मिटर हांच्यांनी रियल टायम
एअर क्वांटिटी इंडेक्स प्रमाणान शुक्रारा रातच्या 9 वरांचेर हाचो रिपोर्ट लायलो. पणजेन हे प्रमाण 123 आशिल्ले, जाल्यार म्हापसा आनी पेडण्या हे प्रमाण 125 इतकेच, न्हय तर फोंड्या हे प्रमाण 123 आशिल्ले. लोकांचे अशें म्हणणें आसा की लोकांच्या दोळ्यान तशीच तोंडान ही धूळ वचून तांकां खंय तरी हेल्थाक प्रॉब्लम जावपाक शकता. आनी पणजे ह्या शारान, पणजेन ह्या राजधानीन इतकें काम चालू आसा की हांगासर धुल्ल्यान सारके लोकांची घरां, लोकांचे कोणाचे धन्य आसा तांच्या सगळ्या धन्यान सुद्दां ही धूळ वचून लोकांक खंय तरी हेल्थाक परिणाम जावपाक शकता. गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन यश सयत वर्षा आश्वेकर. आयच्या आधुनिक काळार मोबायलाची इतली संवय जाल्ली आसतना जर तुमकां थोड्या वेळा खातीर लेगीत फोन कुशीक काडून दवरूंक सांगले जाल्यार तशें करप तुमकां जमतलें काय? ना जमचें. मात रवींद्र केळकार ज्ञान मंदिराच्या विद्यार्थ्यांनी मोबायला विना रावप शक्य आसा अशें दाखोवन दिलां. पळयात गोमंतक टीव्हीचो हो खासा रिपोर्ट. कोरोना काळात तंत्रज्ञानाचो खूब आदार जालो. शिक्षणीक मळार तर ऑनलायन पद्दतीन अभ्यासक्रम पुराय करचे पडले. ह्या क्षेत्राचो जितलो बरो उपेग विद्यार्थ्यांनी केलो तितलोच वायट परिणाम तांच्या अभ्यासाचेर जावपाक लागला. अशा वेळार रवींद्र केळकार ज्ञान मंदिराच्या शिक्षक वर्गान नवी संकल्पना लागू करपाचो विचार केलो. पळयात रवींद्र केळकार ज्ञान मंदिराच्या प्राधिकरणान केल्लो हो प्रयोग. आयची भुरगीं मोबायलाक एडिक्ट जाल्यात आनी ह्या एडिक्शनाक लागून तांच्या शिक्षणाचेर परिणाम जाता, तांच्या एकाडेमीक परफॉर्मन्साचेर परिणाम जाता असो एक समज आसा आनी तो समज कांय प्रमाणात खरोय आसा. आमी आमच्या रवींद्र केळकर ज्ञान मंदिरात ह्या संदर्भात एक प्रयोग केलो, एक संकल्पना भुरग्यांच्या मुखार दवरली आनी तातूंत आमकां यश मेळ्ळें. रवींद्र केळकार ज्ञान मंदिराच्या पालक शिक्षक बसकेत ह्या प्रयोगा विशींचो निर्णय जालो. शिक्षकांच्या सुचोवणेक मान दिवन सुमार 15 विद्यार्थ्यांनी आपले मोबायल फोन स्कुलाच्या लॉकरांत हाडून दवरले. ह्या सगळ्या प्रयोगांत विद्यार्थ्यां मदीं विश्वास जागोवन तांकां प्रोत्साहीत करपूय तितलेंच गरजेचें आशिल्लें. हालींच फर्स्ट एग्जाम ऑलरेडी जाल्या, ताजो रिजल्ट आनी सेकंड एग्जाम जी जावची आसा ताजी प्रेपरेशन्स हे सगळे उलोवपा खातीर आमी स्पेशल तेन्नाची PTA मिटींग आपयली. आनीक ह्याच मिटिंगेक आमी भुरग्यां कडेन एक अपील केलें की तांणी तांचो पर्सनल मोबायल आसा तो जर जमता जाय जाल्यार स्कुलाच्या लॉकरान हाडून दवरचो. सरप्रायझिंगली जवळ जवळ 15 भुरग्यांनी मोबायल आमकां हाडून दिलो. पेरंट तशेंच टिचर्सूय गोळा मारतात की भुरगीं आयकनात म्हणून, पूण आमी जो विश्वास भुरग्यांचेर दवरलो आनी जे तांकां आमी सांगलें समजायलें तातूंत उपरांत तें समजलें आनी 15 भुरग्यांनी मोबायल हाडून दिलो. म्हाका दिसता अशे तरेन सगळ्याच स्कुलांनी जावचें आनी अभ्यासाच्या वेळार आनी एग्जामीच्या वेळार तरी भुरग्यांनी मोबायल आपले सरेंडर करचे, जाणे करून तांचे जे मार्क्स आसा ते बरे तांकां चड बरे मेळटले. रवींद्र केळकार ज्ञान मंदिरान केल्लो हो प्रयोग यशस्वी जाल्लो आसा. देखून अशा तरेचो उपक्रम गोंयच्या हेर विद्यालयांनी लेगीत राबयलो जाल्यार विद्यार्थी बरे भशेन अभ्यास करपाक शकतले. आणि अशाच तरेचो हो जो प्रयोग आसा तो बाकीच्या भुरग्यांनी फॉलो करचो इन देअर ओन इंट्रेस्ट आनी त्या खातीर तांकां पालकांनी आनी तांच्या शिक्षकांनी प्रवृत्त करचे, तांकां मोटिवेट करचे, तांकां रायटली कन्विन्स करचे अशें आमकां दिसता. आनी आमी भुरग्यांक सांगलां आमच्या तांचे मोबायल पेपर जो निमाणो आसतलो 10वीचो त्या दिसाक तांकां आमी रिटर्न करतले अलॉंग विथ अ नायस गिफ्ट. सो हांव म्हज्या सगळ्या टिमीचे वतीन आमच्या भुरग्यांची परबी दिताच, आमच्या भुरग्यांक तोखणाय करताच, पूण ताचे बरोबर गोंयभरच्या भुरग्यांनी अशे तरेचो संकल्प करचो, अशे तरेचो निर्धार करचो. आनीक मोबायलाक लागून जे आपलो मायंड अफेक्ट जाता आनी जाका लागून शिक्षणाचेर परिणाम जाता, परफॉर्मन्साचेर परिणाम जाता, तो ना करून बऱ्यांतलो बरो परफॉर्मन्स करून दाखोवचो. हांव म्हज्या सगळ्या RKD टिमीचे वतीन फक्त आमच्याच भुरग्यांनी सबंद गोंयभरच्या भुरग्यांक परीक्षे खातीर हांव बरी यश आवडयतां. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. लोकसभा वेंचणूक लडोवपाचो प्रस्नूच येना. पक्षान म्हजे कडेन भाजप प्रदेशाध्यक्ष पदाची जबाबदारी दिल्या, तशेंच पक्षाक घटमूट करपाची जबाबदारी म्हजेर आसा. लोकसभा वेंचणुके खातीर गोंयचे दोनूय खासदार निवडून हाडपाच्या जबाबदारेक हांव गंभीरतायेन पळयतां. ह्या फावटच्या लोकसभा वेंचणुकेत दक्षिण गोंयांतली अल्पसंख्याक आनी क्रिस्तांव नागरिकांची मतां भाजपाकूच मेळटली असो विश्वास तानावडेन ह्या वेळार उक्तायलो. आणि आम्ही पळयता आसतना पार्टीचो सिंबॉल म्हणून पळयतात. सदानंद तानावडे कोणी, हांव केवळ भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष आनी त्यामुळे अननेसेसरी जी चर्चा आसा की हांव भोंवता. हांवें सकाळीं कार्यक्रम केलो, आतां हांगा आसा, सांजचो आतां सावथ गोवा वयतलो, त्यामुळे खंय लढयतलो इलेक्शन. हांव दक्षिणेक उत्तरेक उगीच म्हजी जी चर्चा ती कांय चर्चेत अर्थ ना. आमचे पूर्णपणे पार्टी म्हणून आमी काम करतात आनी प्रदेश अध्यक्ष इट इज म्हजी जबाबदारी की ती जस्टीस आमी त्या पोस्टाक दिवं जाय
आणि खऱ्या अर्थान तो टर्म सोंपिल्लो, पण ते आमच्या राष्ट्रीय अध्यक्षांचो लोकसभा निवडणूक आयल्यामुळे तो जाणा आमची जून 2024 पर्यंत फुडें धुकल्लो आसा आणि त्या तो पर्यंत त्या खुर्चेर जितलें काम करूं जाय तें पूर्णपणे काम जशी घेवपाचें हांव काम करता. दिली जाल्यार पार्टीन म्हाका आयच्या वेळाचेर रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्या की हांव प्रदेश अध्यक्ष, दोन्ही जबाबदारी दोन्ही निवडून हाडपाची जबाबदारी म्हाका दिल्या, त्यामुळे म्हजी जबाबदारी दोन्ही निवडून हाडप. पार्टीचे आजच्या वेळाचेर, कारण पार्टीच्यो तिकेटी इन एडवान्स इतल्या पयलीं ठरना, निवडणूक डिक्लेअर जाल्यानंतर तिकेटी ठरतात. त्यामुळे आयची जबाबदारी म्हजी आसा की पार्टीचे सगळ्या मतदारसंघा भितर पार्टी स्ट्रेंथन करप, इन्क्लुडींग बोथ ऑल 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीज. आणि म्हाका खूब सांगपाक बरें दिसता, इन फर्स्ट टायम आमी 100% सगळ्या मतदारसंघा भितर कमिटी फॉर्मेशन करपाक शकले. आज हांव सांगता की सगळ्या मतदारसंघा भितर इन्क्लुडींग बाणावली, वेळ्ळी, नुवें, कुर्तोरी ह्या सगळ्या मतदारसंघा भितर सुद्धा पार्टीचें ऑर्गनायझेशन बळकट करतले. 100% सगळ्या बुथांचेर आमी मनीस उबे करतले. एखाद्या बुथाचेर कदाचित बाणावले सगळी समिती पूर्ण आसची ना कदाचित, पण एक मनीस तरी थंय आमकां मेळटलो. आनी खूब बरें दिसता, मायनॉरिटी सुद्दां म्हणजे आमचे क्रिश्चन, मुस्लीम सगळे एक टायम असो आसलो की आमकां दिसतालें की मायनॉरिटी म्हणल्यानंतर पार्टीक पळय तशें अजिबात ना. फाटली 30-50 वर्सां आदी केल्ल्या सगळ्या मुळाव्या बांदावळीचो नियाळ घेवपा खातीर वीज अभियंत्याक सांगिल्लें आसा. देखून जंय जंय केबलां बदलपाची गरज आसा थंय सगळे कडेन भुंयगत केबलिंगाचें काम जातलें, अशी माहिती वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारान दिली. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताच्या फुडारपणा खाला एकूण 450 कोटी रुपयांच्या कामाक सुरवात जाल्ली आसा. देखून लोकांचो सहकार्य मेळ्ळो जाल्यार फुडल्या 5 वर्सां भितर भुंयगत केबलिंगाची सगळी कामां पुराय जातली, अशें सुदिनान ह्या वेळार सांगलें. एक अंडरग्राउंड केबलिंग घेवचें म्हणून फाटले जे गव्हर्मेंट आशिल्ले तेन्ना हें डिसिजन जालें आनी म्हाका खूब आनंद जाता. हें घेता आसतना सबंद पावर डिपार्टमेंटाचो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तो खंय खंय कमी हातूंत जाला. म्हणजे ज्या कडेन 50 वर्सां पयलींचो आसा, 30 वर्सां पयलींचो आसा, हो सगळो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ताजी सगळी स्टडी करपा खातीर हांवें इंजिनियरांक सांगलां. आनी जे कडेन वीक कंडक्टर्स आसा ते सगळे वीक कंडक्टर काडून अंडरग्राउंड केबलिंग करपाक सांगलां. आनी त्या प्रमाणे गेल्या जवळ जवळ 8 म्हयन्यांत अंडर द लिडरशीप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत आमी भरीव योगदान डिपार्टमेंटाक दिलां. जवळ जवळ 450 कोटीची कामां आमी टेंडर करून वर्क ऑर्डर दिल्या आनी 300 कोटीची कामां आमची पायपलायनच आसा. आनी त्या शिवाय 260 कोटीची कामां जवळ जवळ आमकां जी एप्रुवल सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो मेळ्ळा ती आमी चालू केल्या. आतां हे सगळीं कामां बरे तरेन चलतले जाल्यार कॉपरेशन लोकांचें असल्या शिवाय जायना. त्या शिवाय मदीं मदीं सरपंच, पंच किंवा जिल्ला आसा तांचेंय कॉपरेशन आसपाक जाय. हे सगळ्यो गोश्टी जर जाल्यार जाल्यार मॅक्सिमम काम येता त्या 5 वर्सांत अंडरग्राउंड केबलिंगचें जातलें. बाणावलेच्या उदकाखेळ ऑपरेटर्सांनी आमदार वेन्झी वेगस हांची भेट घेतली. दर्यादेगेर वॉटर स्पोर्ट्स बूक करपा खातीर जेला कडेन नोंदणी करपाचे सरकाराचे येवजणेक आमचो खर विरोध आसा. तुमचो तेंको आमकां जाय अशें बाणावलेचे वॉटर स्पोर्ट्साचे वेवसायीक पेले आनी हेर वेवसायिकांनी आमदार वेन्झी हांकां सांगलें. पर्यटन खात्यान पुराय गोंयांत केल्ली ही गरजे भायर अडचण आसा. जेल सुरू करून थळाव्या लोकांचो वॉटर स्पोर्ट्स वेवसाय अडचणीत घालूं नाकात. हांव पर्यटन मंत्री आनी मुख्यमंत्र्या कडेन हाचे विशीं उलयतलो अशेंय वेन्झीन सांगलें. आज आमी आमगे MLA बाबा बरयले ते भाशेन आमगे ग्रुप केला आनी आमगे साऊथ गोवा MLA बाब वेन्झी बाबा बरयले. वेन्झी बाब म्हणून लागलो तुमगे ग्रुप घेवन यो, आपुणूय तुमच्या बारा रावतलो आनी तुमकां आपूण फूल सपोर्ट करतलो. तुम क्यू सिस्टम बरे भाशेन कराय आनी बरे भाशेन दमचुयाय. जेल मुट्टो आपूण नाक कोता आमगे रोहन कावंडे गोंयचा. रोहन कावंडे आमकां काल रातीको मेळ्ळा कालांगूट सिग्मा. तेणें आम बरें उतर दिला. मांडे न्हू जाल्यार ट्युजडे वॉटर स्पोर्ट वाल्यान घेवन रावतलो आनी तुमगे बरें आहा तें कोतो म्हूण. गोंयभर अननेसेसरी डिस्टर्बन्स क्रिएट केलो आनी दीस इज एन अपील टू द टुरिजम मिनिस्टर. हांव हेज्या पयलोय ताका उलयलो आहा. डिजिटलायजेशन करूं जाय हांव न्हू म्हणना, पूण डिजिटलायजेशन आम एडमिनिस्ट्रेशन जें आहा टुरिजमाचें तें पयलीं सगळें डिजिटलायज करया. आज आमकां खूब गरज आहा 1 विंडो सिस्टमाची. जावं आमगेले शेक ओनर्स आहा, जावं कसले बिझनस जे टुरिजम आहा ते 1 विंडो सिस्टम. एक जाग्यार डॉक्युमेंट दिले सगळें करपाक, सावथा आमगे ऑफिसान ते सगळें सावथा करपाक. ह्यो पयलीं आमी क्लियर करया. सद्याक आमगे जे लोकल्स
जे बिझनेस कोताय वॉटर स्पोर्ट्साचे ते आहा तशेंच आसपा जाय बिकॉज वी आर ऑल हियर टू सपोर्ट द लोकलान जे बिझनेस कोताय आनी लोकलान जे भाशेन ट्रेडिशनली जे फॉलो कोताले आनी हे ट्रेडिशनली फॉलो करून द एग्जाम्पल इज आज बेनावलीम बीच इज रेटेड 3rd इन एशिया अँड 1st इन ऑल ऑफ गोवा. म्हणजे बाणाले गांवांत आनी बाणाले बिचीचेर जो ट्रेडिशनल आमगेलो वॉटर स्पोर्ट्सा मॅन्युअली जे क्यू सिस्टम चलताले ते ट्रीप एडवायझरा लायक जालां आनी तेका लागून दॅट इज वन ऑफ द रेटिंग. ट्रीप एडवायझर कितें चलता ओके ट्रेडिशनल बोट क्यू सिस्टम बरो चलता वय शेक बरो चलताय वय आनी कितें बरो चलता वय. सो हे सगळें तेंक बरो लागून आमी 3rd येयलोय आख्या एशियाक आनी हो क्यू सिस्टम आतां आमी रिप्लेस करूंक सोदताय. एंड रिक्वेस्ट टू ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर टुरिझम and I am very sure, very positive because he is very dynamic, positive minded. He knows what is required when. सध्या ही गरज ना कित्याक आमकां आतां ट्रीप एडवायझरान आमकां 3rd केलोय आनी 3rd कितें केलें आमी मॅन्युअली कोन येयलोय झूप कोन आतां चेंजीस केले जाल्यार ते पाट तेंय जावपाना. सो वी नीड टू वर्क टुवर्ड्स मेकिंग ऑल आवर बीचीस in between the top 10 of trip advisor and present format is the best format. So our request is to the chief minister, to the honorable minister for tourism, that we would like to continue this format. Let us change other changes in the administration and let us move ahead like this locally, so there is peace and harmony. And we will also take up an appointment with Rohan Kaudebab so next week, and then we will take all of you and I think we will go ahead and unitedly a call for all water sports owners and operators of Goa कि हम एकटा रावपा जाय. Only if we stand strong, our beaches will be clean and good organized beaches all over Goa. And this is what we want. गोंयांत सध्या उजो लागपाच्यो घडणुको वाडत आसा. सप्तका भितर कितलेशेच उज्याच्यो घडणुको घडल्यो. मजगतीं शेनवारा दनपारच्या पारार नावेले, कोपार्डे, साट्रे आनी देराडे वाठारांतल्या दोंगरार आशिल्ल्या काजी बागायतीक उजो लागलो. दनपारचो पार आशिल्ल्या कारणान उज्यान बरोच पेट घेतलो. हातूंत काजीची झाडां लासून गोबर जाली. कोण तरी मुद्दाम उजो लायता असो दुबाव थळाव्या लोकांनी उक्तायलो. गोयचे पहिले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर हांची आयतारा जयंती. त्या निमतान तांची धूव ज्योती बांदेकर हांणी बरयल्ल्या पुस्तकाचो विमोचन सुवाळो आसा. भाऊच्या जिणेचेर आदारीत पुस्तक बरोवपाची म्हजी पयलीं सावन खूब इच्छा आशिल्ली, पूण वेळ मेळनाशिल्ल्या कारणान हांव बरोवपाक पावली ना. पूण कोरोनाच्या 2 वर्सांत हे पुस्तक बरोवन काडलें. पुस्तकांत भाऊचे राजकीय तशेंच सामाजीक जिणेचें चित्र केलां अशी माहिती भाऊसाहेब बांदोडकर हांची धूव ज्योती बांदेकरान दिली. आयतारा 10:30 वरांचेर भाऊ आठवांच्या परिजात ह्या पुस्तकाचो विमोचन सुवाळो मुख्यमंत्र्याच्या हस्तुकी दोनापावलच्या इंटरनॅशनल सेंटरात जातलो. भाऊ बद्दल एक पुस्तक बरोवपाचें म्हाका केन्ना खूब दिसां पासून इच्छा आशिल्ली, पण कितें मदीं मदीं खूब अशें हे आयल्यो अडचणी आयल्यो आनी ताका लागून म्हाका विलंब लागलो हें बरोवपाक. आनी मागीर आतां जें हें जालें कोविडच्या काळान आमकां खूब टायम मेळ्ळो तेन्ना ठरयलें आतां तरी बरोवपाकूच जाय म्हणून. बरोवपाचें खूब दिसां पासल्यान आशिल्लें, खूब वर्सां पासून विचार करतालें, पण अश्यो खूब मदीं अडचणी आयल्यो ताका लागून बरोवप पावलो ना. म्हण आतां कोविडच्या काळान हांव बरोवपाक म्हाका स्कोप मेळ्ळो, टायम मेळ्ळो आनी हांवें बरोवपाचें ठरयलें. हांवें बरोवपाक मे म्हयन्यान सुरवात केल्ली. मे 2022 सुरवात केली. तें मागीर आतां कंप्लीट जालें. एक्चुली कंप्लीट जालें डिसेंबरान, पण ताजे नंतर मागीर तें प्रूफ रिडींग हें सगळें करपाक आतां कंप्लीट जालें. तें फाल्यां रिलीज जाता. तें म्हणजे भाऊच्या
ज्यो आठवणी ल्हानपणांतल्यो म्हज्या आठवणी भाऊ बरोबर घालयल्ले दीस क्षण आनी फॅमिली बरोबर घालयल्ले दीस ते सगळें हांवें ताचेर चित्रण केलां. आनी भाऊचे सोशल लायफ, सामाजीक लायफ आनी राजकीय तांचे लायफ हाचे बद्दलूय हांवें केलें. तांची आवडी निवडी तांच्यो, तांचे डिसिप्लीन लायफ, तांचे व्यक्तिमत्वाच्यो सगळ्यो काही गजाली हांवें तातूंत चित्रीत केल्या म्हज्या बुकार. अंदू व्हडा प्रमाणात गोंयच्या बाजारांत बांगड्याची आवक वाडल्या. देखून बाजारांत बांगडो विकत घेवपाक लोक गर्दी करतना दिश्टी पडटात. बांगड्याचे रुचीक जिन्नस लेगीत अंदू बाजारांत व्हडा प्रमाणात विकपाक आयल्यात. जाल्यार गोंयकारां सयत पर्यटक लेगीत बांगडा थाळीचेर थाव मारतना दिसतात. मॅक्रल स्पेशल थालीक सध्या बरीच मागणी आसा अशें ह्या वेळार पळोवपाक मेळटा. आयज कितें नुस्तें हाडलां रे म्हणल्यार सध्या आयकूंक मेळटा ते आयज बाबा बांगड्याचें जेवण. अंदू गोंयांत बांगड्याची बरीच आवक वाडिल्ल्यान बाजारात सदांच बांगडे विकपाक आयिल्ले पळोवपाक मेळटा. 100 रुपयांक 5 ना जाल्यार एकदां 100 रुपयांक 10 सुद्दां बांगडे नुस्तेकार विकतात. बांगड्याची थाळी सध्या हॉटेलांनी डिमांडान आसा. जाल्यार बायलांनी बांगड्याच्यो वेगवेगळ्यो तर्केवार जिन्नस करपाक सुरवात केला. तातूंत बांगड्याची उड्डमेथी, बांगड्याचें हुमण, तळिल्ले बांगडे, बांगड्याचें लोणचें, बांगड्याचे डांगर, बांगड्याचे सुके, बांगड्याचे धबधबीत, बांगड्याचे आताचे डांगर, बांगड्याच्यो तेफळां, रोस भरिल्ले बांगडे, रेशाद बांगडे, सुक्या बांगड्याची किसमूर, भाजिल्लो सुखो बांगडो, कोळशान भाजिल्लो बांगडे, केळी पानान गुठलावन तणान भाजिल्ले बांगडे ह्या रेसिपीचो आस्पाव आसा. बांगडो खावन खावन आतां वीट आयला रे अशें तरणाटे म्हणटाना पळोवपाक मेळटा. पूण बांगड्याची डिमांड मात कसोच कमी जाल्लो ना. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोंयभरांत साबार वाठारांत लागिल्ल्या उज्यांच्या घडणुका फाटल्यान राजकीय आनी रियल इस्टेटकारांचें कनेक्शन आसा. गोंयची रानां काबार करून थंय बांदकामां करपाच्या हेतान उजो लावपाच्यो घडणुको घडटात असो आरोप काँग्रेसीचे फुडारी कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस हांणी केला. गोंयांत वाडिल्ल्या तापमानाक लागून रानांक उजो लागपाक शकना, तो मनशांनी घाल्लो उजो अशेंय विरियातोन म्हणलां. सो हातून सारकें दाखोवन दिता की कोण हो उजो लायता. And we suspect that there is a politico-real estate connection. जमनी क्लीन करपाक, दोंगर क्लीन करपाक चडशा जाग्यांचेर दोंगरांचेर थिक जंगल्स, ज्या जाग्यांचेर कॅनोपी पळय म्हणटात झाडांची, द टॉप कॅनोपी इज थिक, म्हणजे सुर्याचे किरण सकयल पावना. दॅट मीन्स द टेम्परेचर इज डावन. ती शेड आसता पळय, सावळी आसता, टेम्परेचर मच लोवर, उजो लागपाचो चान्सूच ना. आनी तरी पूण त्या जाग्यांचेर उजो लागता. आमची झाडां पेडां पर्यावरण सगळें मारून उडयलें. इट्स अ व्हेरी प्लॅन्ड एक्झिक्युशन ऑफ डिस्ट्रॉयिंग आवर फॉरेस्ट. आमी खुबशे इन्सिडेंट आतां स्टडी केले. सरकार सांगता टेम्परेचर वाडले म्हणून. काल टेम्परेचर गोंयांत 38 डिग्री आशिल्लो एट अराउंड 12 o'clock, which was a record, highest. बट ह्या टेम्परेचराचेर केन्ना उजो लागना. कुडचडेच्या खेळा संकुलाचें काम फाटलीं 6 वर्सां जालीं बंद आसा. अर्दकुटे अवस्थेत आशिल्लें हे खेळा संकुल केन्ना पुराय जातलें काय असो प्रस्न कुडचडकारांक पडला. राष्ट्रीय खेळा सर्त गोंयांत जावपाची आसा, पूण खेळगड्यांक मुळाव्यो सुविधाच नाशिल्ल्यान खेळटले तरी खंय असो प्रस्न निर्माण जाला. गोंय पायाभूत उदरगत महामंडळाचे फाटले बसकेंत हो विशय आपणे मुख्यमंत्र्याच्या कानार घातिल्ल्याचें मंत्री काब्रालान सांगलें. कुडचड्या वयलो एक बरो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हांगा एक्चुअली खूब वर्सां बंद पडलेलो आसा आनी सदांच तेजे चर्चा जाता. जे पयलींचे मटेरियल कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्ले, ऑनरेबल CMाक पयर GSDC मिटींग जाल्या फाटीं एक 7-8 दीस पयलीं. ऑनरेबल CM चेअरमॅन आसा, हांव मुद्दम मिटिंगेक वचून ऑनरेबल CMाक रिक्वेस्ट केले की हो जो भाग आसा 1 वर्स जालें इलेक्शन जावन, हो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स परतून चालू जावपाक जाय. ऑनरेबल CMान प्रॉमीस केलें. म्हाका दिसता हो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बेगिना जावचो अशें म्हाजी इच्छा न्ही, आमची सगळ्या लोकांची इच्छा. कुडचड्या वयले इलेक्टेड सिटीजन्स
आनी सदांच ते म्हाका विचारता आतां बाकीचे जे बाकीचे हॉस्पिटल हो जो आमचो रवींद्र एक्सटेंशन म्हाका दिसता हे म्हयन्याचे मे म्हयन्या म्हणल्यार पयलीं इनॉग्रेट करपाचो आमी डेट थारायल्ली आसा मे म्हयन्या पयलीं वील ट्राय पूण स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचें टेंडर जावना हांव सीएमा कडेन फॉलोअप करीत आसा आनी सीएमान प्रॉमीस केला की रोखड्याच्या भितर ह्या दिसांनी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बॅलन्स वर्क कित्याक तेणी पंचनामा करून तेजें बील रेज करपाचो म्हाका हरीश अणकोणकर जो MD आसा तेणें सांगला की केल्लें आसा सो आतां थोड्या दिसांनी परतून टेंडर करपाक पूण बेगिना बेगीन हो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बेगिना बेगीन नाल्यार कितें तें ताटकी जावपाक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ते वयर लोकांक घातलां आनी खुबश्यो गोश्टी केल्ल्यो आतां कडेमार जाता सो हांवें पयर सीएमा कडेन उलयल्लो 5-6 दीस पयलीं GSSची बोर्ड मिटींग आसतना आनी सीएमान प्रॉमीस केला बेगिना बेगीन तो चालू करता म्हणून. पर्रा हांगाच्यो नामनेचे कलाकार बाय शीना डी कुन्ना हाणें जागतीक हुला हूप खेळांत 3 मिनटां भितर चडांत चड रोटेशनां काडून जागतीक विक्रम केला. तांच्या ह्या यशाबद्दल गोंयभरच्या खेळां मळावेल्या म्हालगड्यांनी तांची तोखणाय केल्या. 4 वर्सां पिरायेचे आसतना शीना हांणी हो खेळ खेळपाक सुरवात केल्ली. तेन्ना सावन आतां मेरेन बाय शीना हो खेळ खेळटा. ताच्या ह्या यशा बद्दल गोंय सरकारान ताचो राज्यस्तरीय भोवमान करपाचो गरज आसा. हांव एक हुला हूप कलाकार. जेन्ना हांव 4 वर्साचें आसलें तेन्नासून म्हाजी ही कला स्टार्ट केली. म्हाजी मम्मीनूच म्हाका ही कला शिकयली आनी हांव इव्हेंट्स आनी शोज करता आनी ही म्हाजी कला जी आसा ती हांव ऑनलायन प्लॅटफॉर्माचेर शिकयता and through which I got encouraged by my family and friends कि हांव एक वर्ल्ड रिकॉर्ड अटेम्प्ट करचें. So through that I attempted this world record and I got approved and now I'm a world record holder of the most number of hula hoop rotations on a hair bun and the waist in 3 minutes. So हांव माझे friends and family thank you म्हणूंक सोदता. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. आता रोखडेच पळयात आवाज गोंयचो बुलेटिन. पळयत रावात गोमंतक TV.